आयज ताणें कोचिंग केला पळय आमी न्हू एक 25 डेज कोचिंग केला रेजिडेंट कॅम्प जो आमी कितें स्टडी तांकां शिकयला त्या प्रमाणे तेंच्यान गेम केला मातशें ते स्लोली जाली कित्याक वेरी हॉट आसा आयज गरमी चड आसा आनी मातसो तेंचो मातसो बॉल मातसो कंट्रोल जावपाक बॉडी म्हणून शिकयला त्या प्रमाणे ते बरे शेवले आयज भुरगे बोथ मॅच पंडिचेरी ऑल्सो प्ले गुड अँड आंध्र प्रदेश गुड डिफिटेड गोवा टीम बोथ द टीम 25 दीस सुमार कॅम्प म्हणजे भरपूर हार्डवर्क तुम्ही केला नो डाऊट अबाउट इट ह्या कॅम्पान एस्पेशली कितें पॉयंट्स तुवें अशें स्ट्रेस केल्ले तेंच्या खातीर ते म्हटल्यार दोगूय जावन फर्स्ट टायम ते नॅशनल शेवता दोगूय जावन फर्स्ट टायम नांवां विधान अँड नरेंद्र दोगूय ते फर्स्ट टायम शेवता आनी मातशें तिंका शिकयलें आमी जायते तिंका शिकयलो मुवमेंट शिकयलो ड्रील शिकयलो कसो मुवमेंट घेवपाचो कसो अटॅकिंग करपाचो वाऱ्याचेर कसो घेवपाक जाय सँडाचेर जाम कशी मारपाची ब्लॉक लायन कशें करपाचें तें तिंका आमी सगळे ए टू झेड शिकोवन आमकां परसो गायडलायन दितालो आमचो रामान धांवस्कार केन्ना येतालो मदें मागीर प्रल्हाद धांवस्कार येतालो एवरीडे सांगताले ते आपले आपले पॉयंट अशें सांगताले कित्याक ते म्हाजे स्टुडंट दोगूय तिंकाय मातशें एक्सपिरियन्स आसा म्हणून ते येवन मदें सांगताले अशें येवन कितें चुकता बीन जाय प्लेयरांचें ते येवन सांगताले मातशें गायडलायन दिताले आमकां येस नरेन तूं कितें सांगूंक सोदता तुका आयचे परफॉर्मन्स कशें दिसलें आनी मुखार कितें इम्प्रुवमेंट करूंक जाय अशें तुका दिसता इम्प्रुवमेंट जर प्लेसी बी आमी ज्यो काडल्यो त्यो सगळे काडूं जाय आनी तशी गेम बरी जाली फक्त उलोवन खेळूंक जाय आनी एकामेकाक घेवन खेळूंक जाय दोनूच प्लेयर आसता ह्या बीच व्हॉलीबॉलान सो अंडरस्टँडींग दोगां भितर कितलें बरें आशिल्लें आज आनी अंडरस्टँडींग जर आमचें मातशें कमी आसा आनी आमकां इम्प्रूव करपाक जाय अंडरस्टँड आनी कितें अशें टॅक्निकली तुका दिसलें खंय आनीक इम्प्रूव करूंक जाता आमकां मायंड यूज करून खेळपाक जाय आनी आमकां डिफेन्स आमचें बरें करपाक जाय तूंय ह्या टिमींतलो एक भाग आहा बट तुका हातून खेळूंक मेळूंक ना तुका कशें दिसलें भायल्यान पळोवन कितें शिकलो सगळं बरें आसलेले बरे खेळ्ळे ते जिखून अशें फायनलीक पावपाक ट्राय करतले सर सांगता सगळें आयकता भायल्यान सुद्दां खूब शिकूंक मेळटा न्ही जशें आसता की एक टायम ताका कितें आसता सबस्टिट्यूट प्लेयर म्हणटा एक इंजरी प्लेयर जालो फाल्यां तो मॅचीन आसतलो त्या खातीर ताका ती खूब स्टडी जाय ताकाय रेडी दवरचो पडटा आमी थर्ड प्लेयराकूय त्या खातीर म्हणजे आमच्या अरावंड बरो तेणें खूब इम्प्रुवमेंट जाला तेजी गेम अंडर 14 तो आमकां नेक्स्ट इयर तो अंडर 14 नेक्स्ट इयर आमकां तो बरो पडटलो 17 शेवपाक 18 खूब ताका एक्सपिरियन्स मेळटले सारकें सो ही बेजिकली जी बीच व्हॉलीबॉल चॅम्पियनशीप सुरू जाल्या ती अंडर 17 हांगा हे अंडर 7 हो अंडर 14 सो तुवें म्हणलें तशें हो आमचो नेक्स्ट जनरेशन खंय आमी लायक फुडल्या अंडर 17 लॉटाक तो मेळटलो सो एक लास्ट क्वेश्चन तुमी वेगळ्या वेगळ्या एरियांतल्यान येता न्ही तूं सांताक्रूज एकलो वाळपय आनी तूं बिचोले सांखळे त्या सायडीन सो वेगळ्या वेगळ्या एरियान सो आमचो गोंयचो व्हॉलीबॉल म्हणटा तो पयलीं गांवगिऱ्या वाठारांनी अजून आसा पळोवंक मेळटा ह्या भुरग्यां खातीर हय एक्चुली पळोवंक गेल्यार आतां मातशें कितें जालां आतां स्टार्ट परत जालो मध्यान आमचो मातसो बंद पडलेलो बीच व्हॉलीबॉल सुद्दां मातसो कमी जालो आनी आतां आमी एग्जाम स्टार्ट दवरलो न्हू आमचे म्हणजे एक्स प्लेयर आतां फूल म्हाका सपोर्ट करता सगळे अनिल प्रल्हाद रामा तेजस प्रबल आमचे आनी खूब आसा आनी हांव शकना आमचो खूब जाण प्लेयर आसा नॅशनल गेले शेवान गेले आमचो जीत आरोलकर आमचो एस बीच व्हॉलीबॉल प्लेयर हेच म्हाका 2-3 पार्ट येवन नॅशनल गेले ताणें म्हाका येवन खूब तो एक्सपिरियन्स घेवन गेलो तो आमचो संजय शिरोडकर रवी शिरोडकर सुरेश शिरोडकर हे आमचे संदीप सावंत आमचो भाव तो बरे शेवून गेले ते बीच व्हॉलीबॉल खूब शेवून आनी म्हाका तेंचो फूल सपोर्ट आहा ते म्हणटा वच आमकां आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर लागून फूल आमकां सपोर्ट दिला आमचो डॉक्टर अजय गावडे सुद्दां डायरेक्टरान आमकां फूल सपोर्ट दिला कितें जाय तें म्हणटा तो सांग म्हणटा एक टीम लागून ताणें कितें केलें आमकां तुज्या नांवार वर म्हणलें प्रॉब्लम पंडिचेरी वचून मॅडल मारून गेले खेलो इंडियाक सेम प्रॉब्लम जालो फूल एफोर्ट घालचो पडलो आमकां फोन करचें पडलें रेजिडेंसी सरान कितें आहा तें आमकां एक्झिक्युटीव डायरेक्टरान फूल सपोर्ट केलो आमकां आनी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स येस सो एक बरें दिसता की रियली एक परत मोमेंटम बिल्ड जाला आनी आमचो मदीं खंय तरी व्हॉलीबॉल मातसो ताका सेटबॅक कितें तरी येताले ते आतां पळयत जाल्यार एक सपोर्ट बिल्ड जाला म्हणटा आतां सुर्या सावंत सांगता तसो आनी हे आमचे नवे भुरगे आज सुरवातूय तांणी बीच व्हॉलीबॉल नॅशनल चॅम्पियनशिपान बरी केल्या हांव आशा करता की अशेंच कन्सिस्टन्सी दवरून हे टायटल सुद्दां हाडपाक आमकां आमच्या गोंयाक
बीच व्हॉलीबॉल चॅम्पियनशिपान वयर व्हरतले कारण बीच व्हॉलीबॉलान आमच्या गोंयचें एक रेप्युटेशन आहा वचत ते नॅशनल इंटरनॅशनल आमच्या तुमी पयलीं आनी हे आमचे नितीन सावंत आनी आतां हालींच टायटल मारला टायटल मेळ्ळें आनी एक आमकां एक नांव आमच्या मिलाग्रीन मस्करान कोच आहा पळय इज अ व्हेरी हार्ड कोच म्हाका तें सपोर्ट करता तें एक सारकें सपोर्ट करता जावं एक लविना आसलें लविना रोड्रिगीस एक्स प्लेयर म्हाजे स्टुडंट ते खूब तें म्हाका सपोर्ट करता केन्ना फोन मागीर सांगता सर आमकां घेना हें करता भरपूर आमकां हो सपोर्ट मेळता कित्याक आमकां हो सपोर्ट मेळत पब्लिकाचो जावं क्लबांचो तर आमकां सपोर्ट मेळत आमी फुडें वयताले खूब फुडें वयताले आनी आमचे कित्याक आमचे आतां अशें हो नासलें आमचे इंटरनॅशनल लागून प्लेयर पावले कित्याक आमकां इतलो मातसो सपोर्ट जावो कित्याक इंटरनॅशनल पावलो जाल्यार आमकां खूब ट्रान्सपोर्टीचो मातसो प्रॉब्लेम जाता खूब जाता इतल्या साठी आमकां गोवा गव्हर्मेंट सपोर्ट करता फायन करना फूल आहा सपोर्ट हांव म्हणटा थँक्स आमचो प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा एंड रमेश सावडकरजी थँक्यू सर खरें म्हळ्यार स्कूल गेम फेडरेशनान आमकां म्हणजे गोंयाक ही पयली फावट संदी दिल्ली आसा आनी बीच व्हॉलीबॉल तसो आमचो नवीन न्ही की आमचे कडेन खूब मोठे मोठे बिची आसा की ताज्या वेळाचेर बऱ्याच वेळाचेर की तालुका लेवलाचेर किंवा बाकी इंटर स्टेट अशा प्रकारचे टुर्नामेंट ते ऑर्गनायज जाता आनी ताचोच ऑपॉर्च्युनिटी घेवन जे आसा न्ही आमचे प्लेयर जे आसा गोंयभरांतले ते नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां परतळिल्ले आसा आनी ती ऑपॉर्च्युनिटी म्हणजे आज आमीच ऑर्गनायज करता आनी गोंयाक आमच्या मिरामार बिचार जाता आनी होम ग्रावंडाचेर खेळटा आनी ताचो फायदो आमच्या भुरग्यांनी घेतलो तिनी मॅची आमी खेळ्ळ्यो तिनी मॅची आमी जिखले आसा खूब बरो परफॉर्मन्स भुरग्यांनी दाखयलो आनी त्यामुळे विशेषतः आमचे खरें म्हळ्यार खेळगड्यांचें कौतूक आसाच आनी आमचे विशेष करून आज की नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल खेळगडे जे खेळ्ळे बीच व्हॉलीबॉलान की तांचो फेलिसीट केल्लो आसा मागीर ते आमच्या लोकां समोर आयिल्ले आसा म्हणजे ह्या येद्या प्लॅटफॉर्माचेर गोंय खंय आसा हाचो अंदाज जो आसा न्ही आमकां सगळ्या गोंयकारांक मेळिल्लो आसा